रितेश बाब आयज अशा पद्दतीचे घडणूक आयकूंक मेळटा, कितें सांगीन दिसता? बघता देखून झालेले एक्सिडेंट झाले हे ऐकून खूप वाईट दिसले आणि त्यांनी जे सोशल सर्व्हिस जे म्हणून लोकांमध्ये केले ते सेल्फलेस वर्क जे त्यांनी केले ते खूप बरे काम त्यांनी केले आणि आज त्या पद्धतीला ऐकून खूप वाईट दिसला आणि हांव देवाकडे मागता की त्यांच्या फॅमिली हे जे लॉस झाले ते सहन शक्ती दिवची सहन करपाक हे लॉस आणि आज देवाकडे मागता की शांती दिवची. खूप वायट दिसलें की अशें असलें मरण ताका येवपा नाका आशिल्लें. केतन भट्टेकार एक समाजकारी जालो आनी आमी ताका फुड्याच्यान पळयलां तेजें काम जें आशिल्लें तो लोकां मदीं आशिल्लो, लोकां मदीं समाजकारी हें तें चालू आशिल्लें आनी ती अत्यंत एक अशी भोगलेली घटना घडली की अशी जावपा नाका आशिल्लें. हेचे फुडें कांय कोणाचें धाडपड चलना म्हणटलें भरपूर वायट दिसलें की ताका अशें मरण येवपा पावनाशिल्लें. एक धडाडीचो म्हणटकीर धांवतालो तो की आपयल्यार कोणी आपयल्यार घेवन वयतालो काम करतालो. सो हांव देवा कडेन इतलें मागतां देवान तेज्या आत्म्याक शांती तेका शांती मेळोन आनी तेज्या कुटुंबाक देवान बरी शक्ती दिवून विश्वास करता. कितें बाब आयज एक अशी दुख्खद गजाल मुखार येता, कितें सांगीन दिसता? सामकें वायट गजाल जाल्या त्या आनी जेन्ना अशें निधन जाता त्या म्हाका सकाळीं जेन्ना कळ्ळें 5 वरांचेर फोन आयलो तेन्ना सांगलें की अशें जाला म्हणून निधन जालें. आयकून सामको एकदम शॉक बसलो कित्याक आमी तेन्ना चिंतना कित्याक आमच्या वया वयलो भुरगो आनी हांगा कोणें तेजे अशें सगळे कडेन तेजे कार्यकर्त्यांक एकदम हें जालें दुख्ख जालें आनी आमकांय बीन सामकें एकदम वायट दिसलें आयकून. म्हणजे हांव देवा कडेन लागीं प्रार्थना करता तेज्या आई बाबाक तेज्या परिवाराक ह्या दुखांतल्यान भायर काडपाक तांकां शक्ती दी